खंयच्या एका त्या कार्यक्रमाक गेलो आनी क्रिटिसिजम केलो ही धर्मशाळा न्ही आनी त्यामुळे हांव ताका म्हळ्यार फोन केलो हांव येता घरा चा पिवपाक काय विशय भाजले पार्टीचे आमी सगळे तो मी नव्हेच। कांय दिसा फाटीं आमदार मायकल लोबोन ऑल इज नॉट वेल असो बिलांच्या विशया वयल्यान स्टेटमेंट केल्लो, मात आतां तो मी नव्हेच अशी परिस्थिती जाल्या। आमदारांच्या स्टेटमेंटाक लागून बीजेपी स्टेट प्रेसिडेंट सदानंद तानावडे चाळवल्ले आनी हाचो जाब आपूण आमदारांक विचारतलो अशें तांणी सांगिल्लें। मात तानावडे हे जाब विचारपाक मायकल लोबो हांच्या घरा गेल्या अशें लोकांक दिसतनाच आपूण च्या पिवपाक आमदारांगेर गेल्ले अशें तांणी स्पश्ट केलें। त्या भायर आमदारांच्या स्टेटमेंटाचो तो अर्थ नाशिल्लो, ताचो अर्थ कितें वेगळो आशिल्लो अशेंय तानावडे हांणी म्हणलें। मिडियान तांकां इश्यू सॉर्ट जाले काय विचारल्यार आमी एकाच पार्टीचे मनीस, आमच्या मदीं तशे कांय इश्यूज ना अशें तांणी म्हणलें। घडये चाय पे चर्चा जावन सगळे प्रश्न सुटावे जाले दिसता। भायर बोवाळ मात घरा भितर सगळे एकूच दिसता अशें लोकांचें म्हणणें। हाचेरूच उलयतना विरोधी पक्ष नेते युरी आलेमांव म्हणटात, कांय पॉलिटिशियन्स हे तियात्रिस्ट आसा, कितेंय स्टेटमेंट करता आनी मागीर घरांत तांचो सेटलमेंट जाता आनी ते मॅटर घर की बात जावन रातों रातों में सब बदल जाता है। आमी जेन्ना जॉईन जाले 28 जाले प्लस इंडिपेंडंट सपोर्टिंग 33 जेन्ना आसता तेन्ना बिलां विथड्रॉ जायना। ताचेर बिलां जी हाडटा सभागृहान जी बिलां हाडटाय लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीन जी बिलां हाडटा ती बिलां चिंतून फूल थॉट प्रोसेस इन द इंटरेस्ट ऑफ द स्टेट ऑफ गोवा, in the interest of the people, in the interest of the villages, the rural Goa and the urban Goa. So गोंया खातीर ती बिलां आनी इतकी बिलां एक बिल विथड्रॉ केले नो प्रॉब्लम, इतकी बिलां जेन्ना विथड्रॉ जाता तेन्ना अशें दिसता की खंय तरी सारकें ना म्हणून ऑल इज नॉट वेल। आफ्टर हॅविंग 33 नंबर्स ऑल इज नॉट वेल कोणें म्हणूंक पारना। आमी सरकाराचे पक्षाचे आमदार आनी अशें दिसलें की इतकी बिलां हाडप, इतकी बिलां विथड्रॉ करप, बिलां हाडपाची आसली ती हाडूंक ना। सो दिस इज समथींग थोडी सिलेक्ट कमिटीक धाडली, समथींग वीच इज नॉट गॉन वेरी वेल अमंग द पीपल हू आर वॉचिंग द असेंब्ली लायव्ह। बिलाचो इश्यू जाल्लो, तुमी म्हटलेले की आमी प्रत्यक्ष वचून मायकलाक मेळटले आनी तेचे कडेन डिस्कस करतले। डिस्कस कशें आसा की पळय मायकल एखादो विशयाचेर ताणी पण उलयलो एक्चुअली जाल्यार कशें की ताणें सांपून हाडलें वेगळेंच, तो उलयलो वेगळ्याच विशयाचेर आनी त्यामुळे हांव ताका म्हळ्यार फोन केलो हांव येता घरा हांव चा पिवपाक घरा येता काय विशय ना भाजले पार्टीचेच आमी सगळे न्ही त्यामुळे काय आमच्या भितर नो मिसअंडरस्टँडींग। तर म्हजी मिसअंडरस्टँडींग आशिल्ली ती उतरल्यार मोकळ थँक्यू। सध्या तशें कांय ना काय लागेल थँक्यू। आनी 2 दिसां पयलीं सीएमान म्हटलेले आनी तुमी प्रदेशाध्यक्ष आसा की चतुर्थी नंतर रिशफल करपाचें आसा तो विषय तूं मुख्यमंत्र्याकूच प्रश्न विचारता, हांव काय रिशफल करना, तो मुख्यमंत्री कोणत्या पयलीं म्हाका सांगतलो मायकलाचें दिसता ते कितें मुख्यमंत्र्याकूच विचारना। थँक्यू। हो विशय सॉर्ट आउट जालो जे 100%। थैंक यू। ये पॉलिटिशियन है हमारे थोड़े तियात्रिस्ट है, नॉट तानावडे पर्सनली बट थोड़े तियात्रिस्ट ते कितें स्टेटमेंट कोता मागीर तें घरान सेटलमेंट जाता तेंगेलें। स्पिकरानूय स्टेटमेंट केल्लो अगेंस्ट द स्पोर्ट्स मिनिस्टर, मागीर घर की बात हो गई, रातों रातों में सब चेंज हो जाता है। अभी सब सेटलमेंट हो गया है, जो डिमांड था वो सेटल होके कल सेटलमेंट हो गया है, अभी कुछ नहीं होएगा। अभी थोड़ा 1 महीने के बाद और एक स्टेटमेंट आएगा। सो ये आई थिंक द पीपल ऑफ गोवा वॉचिंग एट दिस पॉलिटिशियन एंड दे हैव नो एंड द पीपल विल गिव देम अ बिफिटिंग रिप्लाय। इसलिए सेटिंग अंडरस्टँडिंग जायत चोयलां, हेज मुखारय चलपाना।